हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आसोच मत तुम सगळीं बरी आहाय म्हण आनी आमी बी बरी आहाय. आयज न्हू तुमकां दाखोवपा सोदीत न्हू एक कटलेट. हांव कितको करता तुमचो हें आनी तुमी बी खरें. ओके, चलया आमी आतां कुजना. एक कटलेट करपा हांवें 4 कांदे घेयले आनी एक जिते मिरसांग घेयल्या आनी इल्लीशी लसूण घेयल्या आनी एक टोमाट घेयला धाकटेशें आनी 5 तांतीं घेयले. आतां तुमकां दाखयता कितें करपा. तें कढाई दवरलो आहा गरम करपा. आतां हांव गॅसीक वयता आनी कढायांत तेल घाता आनी तुमकां दाखयता कितें करपा तें. हेचो हांवें कढाई दवरल्या. कढायांत घाता हांवें तेशें तेल आनी तितून घातलें लसूण घाता. लसूण आनी ही जिते मिरसांग घाता एक आनी मातशें तें लसूण मातशें भाजून घेता. आनी तुमकां जाय जाल्यार न्ही इल्लेशें जीर उडोवपा जाता. हांव जीर उडोवपा ना कित्याक लागोन हांव तितून न्हू रेचाद मसालो घातलें सो तेका लागोन हांव जीर उडोवपा ना. तुमकां जाय जाल्यार तुमी उडोवंक आतां घालपाचो कांदो घालपाचो हांगा. तो कांदो बरो मोव जावपा जाय. हां, सामको ब्रावन जावपा जाय. मागीर हांव तुमकां ब्रावन जालो म्हणटकच दाखयता. तें जालो गोल्डन जालो पियो. आतां घातलें टोमाट तितून आनी टोमाट मातशें मोव केलें म्हणटकच येदेशें मीठ उडयता तितून. टोमाट मोव केलें म्हणटी मागीर हांव तितून घातां तांतीं घातलें फोण. न्हू हांव तांतीं घातां फोण. तांतीं घालपाचीं सगळीं फोण. पडटलें न्हिदो पडलें कांय ना, नो प्रॉब्लेम. आतां न्हू अशें करून इल्लेशें मीठ घालपाचें. तांतयांचें इल्लेशें मीठ घायलें आनी तें मिक्स करपाचें सगळें. बुर्जी करूनाय ते भाशेन करपाची सारकी. टायमाचें न्हू हांव न्हू येदोसो न्हू रेचाद मसालो घातो हितून. तुमी समज रेचाद मसालो घायनाय न्हू जाल्यार हळदी पावडर बी घालून सार करपाचें. बुर्जी करताय ते भाशेन करपाची. कित्याक हांव रेचाद मसालो घातो म्हूण कित्याक रेचाद मसाल्यान हळदी बी सगळें आसत न्हू सो तेका लागोन हांवें हितून हळदी घायना. आतां हें सगळें मिक्स करपाचें. हांवें न्हू बुर्जी देंवयली सकयल आनी आतां हांव तितून न्हू हांवें न्हू 2 बटाट मॅश केलोले सो ते हांव बटाट घात हितून. हितून भितर बटाट घाता आनी कोथमीर घाता. कोथमीर आनी हें सगळें न्हू हांव मिक्स करतलें आनी मागीर तुमकां दाखयता मिक्स करून. मातशें हें मातशें न्हू न्हिवपा जाय. न्हिवून म्हणटी न्हू हें मिक्स करपाचें सगळें. तें हांवें तो बटाट बी तितून मिक्स केलोलो. आतां तें मगे थंड जालां. आतां हांव न्हू तेजें न्हू कटलेटा हें कोता लायक एशें करून हें कोता शेप दिता आनी एक न्हू हांवें न्हू तांत फोडलोलें धाकलेंशें सो तें हांवें तांतयां हें आतां एशें करून करपाचें सारकें एशें करून कोरया तुमी. एशें करून शेप दियाय आनी तांत न्हू हितून मिक्स पासून करपा जाता तुमी जाय जाल्यार. हांव कितें कोता तें हाडून चोय दाखयता. चोय एक तांत फोडलोलें तितून येदेशें मीठ उडयलां हांवें आनी आतां तें तांत न्हू हितून घाता अशें करून मिक्स कोता आनी मागीर रवा आहा न्हू रवा प्लेटींग घाता अशें करून आनी हें हांव अशें करून कोणाक हें दवरता सायडीक अशें करून सायडीन दवरता हिंगा दवरता आनी हांव आतां दुसरी घेता आनी हें सॉल करून न्हू हांव मागीर तुमकां दाखयता कितें करून करता. कढाई घेयल्या आनी हांवें कढायांत तेल घायलां. तेल गरम जालें म्हणटकच गरम जालां आसता तें चोया बेश्टो टेस्ट करून चोया. ओके जालें गरम. सो गरम जालें म्हणटी हें तुमी केल्या हेजें सगळें कटलेट हितून घाय. एक कटलेट हितून घालें. तुमच्यान जाय जाल्यार डीप फ्राय करपा जाता, बेश्टें सॅलो फ्राय करपा जाता, कितें करपा जाता. ओके म्हळ्यार सारकें
स्लो करें ह्या भाजयें स्लो सुसेगाद. सो हें टर्न केलें हे न्हू आतां जालें. सो आमी काडटा थंय जालें म्हणटा तें हे प्लेटी एश कोन्न काडपाचें. स्लो गॅसीचेर भाजय आं सुसेगाद भाजय नाजाल्यार हें जातलें फुट्टलें. हय हय आनी नाजाल्यार करपता खंय एल्सा सांगाता एश कोन्न काडपाचें. ओके आतां हें तुमकां न्हू हांव सगळें जालें म्हणटी मागीर दाखयता. आतां हें काडटा दोन काडटा भाजून मागीर एश कोन्न टर्न करपाचें सुसेगाद भाजपाचें. फास्ट गॅस करप ना. फास्ट गॅस केलें जाल्यार लासतलें. सुसेगाद भाजय. आतां मुगेलें जालें एक काडलें रेडी जालें. आनी न्हू तुमी कोरें आनी तुमगे भुरग्यांक दियें एकदम बरें लागताय. आनी न्हू खोत तेदो न्हू रेचाद मसाला मातशें सुबेजू उडयें तितून मिक्स करपाक. सो तेदो आनी टेस्टी लागताय. आनी तुमी सॉसा वाडो ती खावपा जाताय आनी भुरग्यांक टिफिनाकूय घालून दिवपा जाताय. आनी शिता कडेन खावपा जाताय. इतू बरें लागताय न्हू घरा कडेन ट्राय कोरया आनी चोय. आनी न्हू तुम समज मुगे चॅनल समज लायक जाता जाल्यार लायक कोरें शेअर कोरें आनी सबस्क्रायब कोरें. ओके थँक्स फॉर वॉचिंग.